उशा आतां पळय एक सारकें लॉलीपॉप कशें तें दिलेलें सरकारान हांकां काल. पूण बरें जालें की मिराब बक्कारांनी पावल फाटीं घेवना, तेणी फुडें गेले. सो तुका कितें म्हणपाचें आहा तेजेर? सरकारान फक्त लोकांक फक्त तोंडी आश्वासनां दिवपाची, सरकारा कडेन फक्त आश्वासनांच आयकपाची. सरकाराच्यान जायना, सरकाराच्यान जातालें जाल्यार ह्या लोकांक जेन्ना आपयल्ले तेंचे आयकून तेणें तांकां स्क्रॅप लेटर दिवपाक जाय आसलेलें. ते कांय दिना आसतना ते पत्त्यांनी खेळपा लागले की हें नाका हें नाका हें. म्हणजे क्लियर जाता की तांकां खंयच्याय भशेन हे 400 कोटी जे आसा हे तांकां जाय. लोक मरूं ना जगूं तांकां कांयच पडलेलें ना. ते भशेन सांग्या वयले आमदार 45 डेजान काल तो उलयला की लोक खंय बुडटले, देव बुडटले, तेंची भाटां बुडटले म्हणून लोक खंय इतले दीस उपोशणाक बसलेले आनी काय आतां तेंचें कांय बुडचें ना. आतां तांकां हें एक बरें हें हाडलेलो आसा म्हणून तो उलयता. आरे तूं 45 डेज खंय न्हिदलेलो? हांव तुका विचारता, हांव एक सांगेकार आनी तूं आमचो सांगेचो आमदार ह्या नातान तुका विचारता की 45 डेज ह्या लोकांची तूं ही तान भूक ही लोक हांगा तळमळटा ते पळयतालो आनी आतां तूं जागो जालो. कोण म्हणून जागो जालो? आतां तुमी भितर बसून त्यो मिटिंगी घेतात आनी तांकां एक 4 लोकांक व्हरून तुमी हें नाका जाल्यार हें घेयात, हें नाका जाल्यार हें घेयात म्हणून सांगता आनी तूं उलयता की आतां खंय ह्या लोकांक खंय हें इजी आसा, हें कांय प्रॉब्लेम ना आनी कांय प्रॉब्लेम आसपाक जायना. म्हणल्यार तूं इनडायरेक्टली कितें सांगपाक सोदता की हें जें आसा हें लोकांनी एग्री जावचें. ह्या मिराबागाचे गांवाचे एकय उदक इल्लें सुद्दां कट्टी भर सुद्दां उदक हांगचें काडपाक आमी दिवचे ना. कारण ह्या जर मिराबागान जर हे पंपींग जावं संपींग कितें वॉटेवर तुमी हाडटले तेजो इफेक्ट आमकां सांग्यार जातलो, कुडचड्यार जातलो आनी सावड्ड्याय जातलो. आयज हे 4 चोर जे आसा ते घोलीन भरलेलो आसा. तेतूंतलो एक चोर भायर सरून सांगपाक लागलेलो आसा की मिराबागाच्या लोकांक खंय बंदारो नाको जाल्यार हो एक प्रोजेक्ट तेंचे खातीर बरो आसा. आतां 3 चोर कितें सांगतात ते पळोवपाचें. पूण त्यान पयलीं हांव सरकाराक विचारूंक सोदता, हे जे तुमी बिल्डिंग्यो बांदतात, दिल्लीकारांक हे जमणी दितात, येदे व्हडले बिल्डिंगे बांदून लोकांक तुमी ती फ्लॅटां दितात पळय, ह्या लोकांक तुमी उदक दिवपाक ह्या मिराबागाचे हे भांगार ही तेंची अस्मिताय सोबीतकाय ही तेंचे न्हंयचें उदक तुमी तांकां व्हरून दिवपाक सोदतात काय ते कंपनीज कॅम्पा कोला बीन येतात तांकां दिवपाक सोदतात? रवी नायकाक खंय उदक जाय म्हणून सांगता तो. रवी नायक न्हू, सुभाष शिरोडकराक. सुभाष शिरोडकराक जर उदक जाय जाल्यार सुभाष शिरोडकराच्या घरा फाटल्यान न्हंय आसा ते उदक व्हरचें असलें. ह्या लोकांचे अड्ड्यार पांय दिवन ह्या लोकांचे तुमकां उदक कित्याक जाय? ह्या 3 गांवाच्या लोकांक इफेक्ट जावन ते ह्या 3 गांवाच्या लोकांचें उदक तेका सुभाष शिरोडकराक कित्याक जाय? खंय विकपाक जाय? तुम्ही आमची म्हादय विकली, आता तुम्ही आमची जुवारी विकपाक येयल्ले आसात. तुम्ही आमची जंगलां काबार करून उडयली, आमचे सगळे जमणी तुम्ही काबार करून उडयले. आता तुम्ही हांगा जुवारीचे मिराबागाच्या लोकांकडे एक खजिना आसा म्हणजे ती पवित्र न्हंय आसा ती तुम्ही खावपाक येयल्ले आसात. तुमकां तुमच्या सरकाराक तुमच्या मंत्र्याक जाय बोट दाखयले थंय तुम्ही काडपाक लागतले तुमचे बापायचे फात. हे बापायचे फात हे लोकांचे न्हय. कितलीशी तेंची पिळगी हांगा जल्माक येऊन गेली. हे उदक तेंचे, हे देवान तेंच्या वाट्याक दवरला. तुमकां विकपाक न्हू, तुमच्या मंत्र्याक जाय म्हणून सांगले आनी तेणे मागले म्हणून तुम्ही दिले. हे कितें रे नाका आसलेले? जेन्ना तुम्ही बिल्डिंग लॉबीज हाडटात, जेन्ना तुम्ही लोकांक जेन्ना हे सगळें दितात पळय उदक, जेन्ना तुम्ही फॅक्टरी हाडटात, फॅक्टरींक हे कॅम्पा कोला मागीर आनी कसले तांकां कितलेशे उदक जाय पडटा. ह्या लोकांक मारून ह्या लोकांचे उदक काढून घेवन तुम्ही तांकां हे करतात तुमचे पयशा खातीर. तुम्ही जगतात कशे रे? फॅमिली आसा तुमकां, तुम्ही फाल्यां सकाळी कितें म्हणून हे करतले? सरकारान आयज अक्षरशः लोकांक रस्त्यार दवरले आनी काबार केल्ले आसा. आयज फायटींग सुद्दां करता, एजिटेशनां करतात जाल्यार सरकार म्हणटा कितें की ना, लोक मस्तीपणां करतात, लोक नाका आमकां नाका तुमकां नाका, आमकां नाका तुमकां नाका म्हणटात म्हणून मागीर लोकांनी जाय म्हणपाचें, आमकां फोंडान घाल म्हणून सांगपाचें. सुभाष फळदेसाय सांगता देवाक बीन कांयच जावचें ना.
अरे इतले दीस सांग मरे हांगा यो मरे, तुका वतनच्यान हांगा येवपाक कितलो टाइम लागतालो? कित्याक म्हणून तुम्ही लोकांची दिशाभूल करनाकात? लोकांक कळून चुकलेले आसा तुमची फक्त फटींगपणाची आश्वासना. आमकां जाय लेखी तुमचे कडल्यान की बंधारो स्क्रॅप जाल्लो आसा म्हणून आमकां लेखी जाय. आणि हांव तमाम गोंयचे जनतेक सांगता, तुम्ही सोमाराक रेडी रावात. आमी येतली आझाद मैदानाचेर. तशेंच आमचे इश्ट आमचे एक्टिविस्ट भावा भयणांक सांगता, सगळे तुम्ही आझाद मैदानाचेर रेडी रावात ह्या सरकाराक कितें तें दाखोवपाक. कारण आता आमचे पाशियेसांनी रावले ना, हे आमचे कडेन पत्त्यांचो खेळ खेळपाक लागलेले आसात. आणि हे सरकार आमी जर आयज तांकां अशें करून रावले, हे सरकार आमकां काबार करून एक दीस आमचे घट्टन निसंतन करतले हे निश्चित आसात.